कुट्टरचे मायतळे हे तळे नुस्तें ब्रिडींग करपाक आदी ऑक्शनाक भायल्यांक दिताले। आता फकत शेतकारांक खातीर लिलाव करपाचे समितीन थारायला। हाका लागून शेतकारांकय मजत जातली। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। हे जे सीजन आसा हे सीजन नुस्त्याचे सीजन आसा आणि हे सीजन म्हणल्यार गांवठी नुस्त्याक जे बांद बांदून या तळी बांदून जे करतात हेंचे आसा। आनी ह्या गांवांक सद्याक हो सीजन जो चालू आसा असोच सीजन ह्या दिसांनी कुडतोरे गांवांक चालू जाले कडेन आसा। आज रायतळे जे आसा हे माल्ले कडेन आसा आनी खूबशे गांवठी नुस्त्या जे आसा आनी तितूंक ब्रीड करून तयार केल्ले नुस्त्याक जे आसा हे आज बरें बरें नुस्तें आज मेळ्ळे कडेन आसा। लोकांनी खूब गर्दी केले कडेन आसा हे नुस्तें घेवपाक। आनी हे फ्रेश नुस्त्याक कित्याक हितूंक केमिकल कसलेंच कांयच ना आनी हे सामकें बरें करून तयार केल्ले नुस्तें आसा। त्याच बरोबर हे जे तळे आसा ह्या तळ्याचेर जर 35 ते 40 फार्मर्स जे आसात हे डिपेंड जावन आसात। आनी ह्या तळी बांदतरीक हांगा नुस्त्याक एक वटेन पोसतात आनी हेजें उदक जें आसा ह्या फार्मर्सांक मेळटा आनी फार्मर्स तेजेर शेत रोयतात आनी ह्या शेताचो सगळो फायदो जो आसा ह्या फार्मर्सांक मेळटा। त्याच बरोबर हे जे फार्मर्स आसात हे पयलीं हे तळी जें आसा हे भायले लोकांक पावणे दिताले, पूण ह्या खेपेक तेणी अशें ठरयलें की खुद आमी शेतकारांनी घेवया आनी शेतकारांनी हे तळी मारून नुस्त्याक लोकांक दिवया म्हणून ते आनी ऑक्शन करपाक नाका। ह्या हेजेर जी कमिटी आसा ती एग्री जाली आनी तेणी हे तळी जें आसा हे फक्त तेंकाच दिलें। कुट्टरी मायतळे या तळ्याचे उदक शेतकारांनी नुस्तेमारी खातीर सोडला। या वाठारांतले शेतकार एकठांय जावन शेतकामां खातीर उदकाचो उपेग करपाक मेळचो म्हूण हे तळे बांदताले। एकदां शेती जाली काय ते तळ्यांतले उदक सोडटात। ह्या तळ्यांत वेगवेगळ्या जातींच्या नुस्त्यांचे ब्रिडींग जाता। आदी समिती तळयेचो लिलाव करताले, पूण आता शेतकारांक नुस्तेमारीचो लाव मेळपाक जाय अशें समितीन थारायला। स्पेशल थँक्स टू केवी साउथ गोवा हे आमकां फ्री ब्रीड दितात। शेतकार आमचे चड आसात, पूण वांटे घेता आसतना वांट कोणा जाय त्या शेतकाराक आमी हें दितात। आतां सद्या आमकां 45 आहा शेतकार 3 वर्सांनी आमी रस्तोय करता शेताचो। ताका लागून आमी कमिटीन डिसिजन घेता की काम चलता आसतना आमकां उदकूय सोडपाक बरें पडटा, फकत शेतकारांक दर्या म्हणून आमी रवू आहा, केटला आहा, पितळ आहा, चिकालो आसा। गव्हर्मेंट सपोर्ट करता म्हणल्यार आमकां हे आतां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आमकां ब्रीड दिता आनी आमी भायर सावन नुस्तें हाडून घालतात ब्रीड, केरी जावं हुबळी सावन आनी तशें करून हाडटात। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।